आमच्या सीएमांक गोयच्या सीएमांक जर तुझी खुर्ची काढून समज विश्वजीत राणेंक दिली, समज रोहनांक दिली, ती तुका आवडटली काय म्हणून विचारता हांव तेका। आणि जी खापरेश्वराची जागो व्हरून ते दुसरे जागेर दवरले ते तुका बरें दिसले, तू तेजो जागो हाडून हांगा दवर, जाग्या वयलो जाग्यार तेच्या खुर्चेर तेका बसय। ते सीमेकारांक जागे दिल्ले आसात। हो एक पणजेकाराक एक पणजेचो सांखळो तेका एक दिल्लो आसा, खापरेश्वराक एक दिल्लो आसा, तो सांखळो एक आसा, सकयल तो हे आसा चावडेश्वर आहा तेका सेपरेट जागो दिल्लो आसा। म्हण तेका गव्हर्मेंटान चिंतचे बाबा ह्यो राखणदार कितें आनी तेजो जागो कितें, तेजी सीमा कितें ते तेणी पळोवचे आनी हांगालो जागो हांगाच दिवपाचो। माझे मातशे चप्पल काढले देवा बाबा खापरेश्वरा, हो तुका बोडगेश्वरान जो हार दिल्लो आसा तो तुज्या स्थानार तुजी मुर्ती ना, असो तुका मुर्ती म्हणून मानता आनी तुका हे हांव हार घालता रे बाबा आनी तो मान्य करून घे। आणि जेणे कोणी तुका आयज हांगाल्यान उठयल्लो आसा, तुजी मुर्ती ना केल्ली आसा, तुजे दैवत ते हांगातले ना केल्ले आसा देवा, तेका मात बरी शिक्षा दी रे देवा, इतलेंच मागता हांव तुज्या कडेन। आयज आमी खापरेश्वरा कडेन बोडगेश्वरा कडेन गेल्ली, जे आयज आमच्या देवाची हांगा विटंबना केल्ली तेंच्यांनी, जो हांगालो वड काडून व्हेलो, हांगाली मुर्ती उखल्ली देवाची आनी आमकां हांगा येवंक सुद्दां दिवंक ना। तेंचे निसंतण करपाक जेणी कोणी न्हू हात घातलो हांगा, कोणाक इंट्रस्ट आसलो हांगा हे जमनीचो, तेका न्हू तेजो सत्यानाश करपाक, तेच्या रक्ताचे उदीक करपाक आमी देवा कडेन गेल्ली। आनी जर तेका बांदून घातलेलो आसा हांगा, तेणी खंय येवचें न्हू वयचें न्हू, कोणाचे आमी जेन्ना काम करता तेन्ना आमकां तेणी हात घालचो न्हू, बरे भशेन काम जावचें म्हणून जर बांदून घातलेलो आसा जाल्यार आसाले देवा कडेन मागले बोडगिनी जाल्यार तेचो निसंतन कर। आणि आयज जर खापरेश्वर समज सुटलो बांदलेलो आणि कितें जाल्लें आसा जाल्यार ते खापरेश्वरानूय तांकां सोडचें न्हू, खंय आपल्याचें स्थान तेंच्यांनी ना केल्लें आसा। म्हणटकच हांव मागता आतां खापरेश्वरा कडेन आनी बोडगेश्वरा कडेन तो सांखळ्यो थंयसरलो खंय खापरेश्वराक व्हरून दवरला थंय सांखळ्या कडेन दवरला, आनी पणजेचो सांखळेश्वर तेंच्या कडेन इतलेंच मागता, आनी तो चावडेश्वर कोणी हांगा ह्या खापरेश्वराचें स्थान हालयल्लें आसा देवाचें, तेचो मात सत्यानाश केल्या पुरो। कोणय आसूं तो मागीर लोकल आसूं काय गव्हर्मेंट आसूं, इतलेंच मागता हांव देवा कडेन। आनी थंयसर न्हू गाराणें घालता आसतना अक्षरशः हार पडलो, तो हार पडलो खापरेश्वर बोडगेश्वरा कडलो, तेणी सांगलें व्हर आनी खापरेश्वराच्या स्थानार व्हरून दवर म्हणून। आतां खंय म्हणून स्थान आसा हांगा स्थान ना म्हणून ते कितें गावले थंयसर एक पाळ कशें दिसलें म्हाका देवाचें, म्हणून हांवें थंय तो एक हाडून तेका घातलो हार। मॅडम आयज खापरेश्वर देवूळ जे आसले हांगा पयलीं तेजे ओपोजिटीक आयज एक गाडी पडली, म्हणजे तेजे व्हील सेल्फ एक्सिडेंट जालो, कितें सांगपाचें दिसता तेजेर तुमकां? हांव तुमकां आतां एकूच सांगूंक सोदतां, हे जस्ट सिग्नल, हे सिग्नल एकूच जाल्लें आसा। आनी हांव जाल्यार कितें म्हणटा जाणा, जेन्नाच्यान हांगा हालयलो तेका थंयच्यान बारीक बारीक जातात म्हटल्यार हो आतां थंयसरलो तो सगळ्या लोकांक कळलेलो आसा, थंयसर हे जाला तो एक्सिडेंट जाला तो। आनी हांवें आयकलें पणजे सायडीनूय एक एक्सिडेंट जाला, म्हटल्यार अशें कोणाक हे इंजुरीज बीन अशें कांय जावंक ना, सेफ आहात सगळे जाण। पूण हांव एकूच मागता गव्हर्मेंटा कडेन आनी जनतेकूय सांगूंक सोदता की खापरेश्वर जो देव तेका हाडून हांगा बसय, कोणाक कितेंच जावचें ना। जेन्नाच्यान तेका हालयलो हे सगळे हाल्लेले आसा। जेन्ना आमी 2011 तेची मुर्ती स्थापना केल्ली आनी तेच्या पयलीं जे हांगा एक्सिडेंट जाताले सगळे न्हू ऑन द स्पॉट मरताले, कितें जातालें। आनी जेन्नाच्यान आमी न्हू हांगा मुर्ती स्थापना केली थंयच्यान जाताले एक्सिडेंट बारीक, म्हणल्यार केन्नाच कोणाचो जीव वचोंक ना। आनी आयजूय कितें जालां न्हू तेतून जीव वचोंक ना, फाल्यां कितें जायत जाल्यार आमी नको। हांव गव्हर्मेंटाक एकूच सांगूंक सोदता की जो तुमी देवाचो हांगालो स्थळ हालयल्लो आसा तो हाडून हांगा बसया परतून। जी मुर्ती तुमी काडल्या ती हांगाच दिया तेका जागो, आनी खंय व्हरों नाका तेका। तुमी व्हरोन तो सीमेचो दुसरो जाग्याकार सांखळो तेच्या कुशीक व्हरोन ह्या सीमेकाराक दवरल्यार कशें जातलें? ते सीमेकारांक जागे दिल्ले आसात। हो एक पणजेकाराक एक पणजेचो सांखळो तेका एक दिल्लो आसा, खापरेश्वराक एक दिल्लो आसा, तो सांखळो एक आसा, सकयल तो
हे आसा चावडेश्वर आहा ताका सेपरेट जागो दिल्लो आसा म्हण ताका गव्हर्मेंटान चिंतचे बाबा ह्यो राखणदार कितें आनी तेजो जागो कितें तेजी सीमा कितें ते तेणी पळोवचें आनी हांगलो जागो हांगाच दिवपाचो इतलेंच मागता हांव. आनी हांव एक सांगूंक सोदता आमच्या सीएमांक गोंयच्या सीएमांक जर तुजी खुर्ची काडून समज विश्वजीत राणेंक दिली समज रोहनाक दिली ती तुका आवडटली काय म्हणून विचारता हांव तेका. आनी जी खापरेश्वराची जागो व्हरून ते दुसरे जागेर दवरले ते तुका बरें दिसले तूं तेचो जागो हाडून हांगा दवर जाग्या वयलो जाग्यार तेच्या खुर्चेर तेका बसय जाल्यार तुजी खुर्ची सारकी रावतली नाल्यार लोक रावलोच आसा तुज्या खुर्चेर जप्पाक. आनी हांव इतलेंच मागता तूं जर तुजी खुर्ची रावोंक जाय आयज जाल्यार तूं म्हाजे देवाक हाडून हांगा दवरतलो तूं तेचेर राजकारण करतलो न्हू तूं. आयज तुजी खुर्ची काडून घेवपाक तुजीच खुर्ची काडून घेवपाक लोक दिल्ली बिल्ली चल्लेले आसात. आनी काल रोहन खंवटेन आनी तो MLA जो तुज्या बरोबर रात दीस आसता तेणी सांगले सीएम कितें तो करतलो म्हणून. सीएमान सगळे आमकां परमिशनां दिल्ले आसा फक्त सीएम म्हणटा तो आपलें नांव खंयच दाखयना तो. आनी आजून जर तुका जाय तुजी खुर्ची आनी आजून जर तुजे दोळे उक्ते जावंक जाय जाल्यार ते खापरेश्वराक हाडून हांगा बसयतलो तूं. आतां इतलो मॅटर जाल्लो फक्त तो सीएम म्हणटा आपले खंयच काय ना म्हणटा तो फक्त दुसऱ्यांक भाड्याक लायता तो. तुका जर भाड्याक लागपाचो ना जाल्यार हांगा आमचो खापरेश्वर हाडून आमकां ह्या जाग्यार बसयतलो तो आनी खंयच व्हरतलो न्हू. आनी ताका दुसरी खुर्ची आवडना ती तेची खुर्ची हीच हांगा आनी तेचो जागो होच देंवचार आनी होच तेचो जागो राखणदाराचो जागेकाराचो आनी तोच तुवें हालयला. तुजी खुर्ची कशीच रावची ना आनी रावची ना हो म्हाजो श्राप आहा तुका श्राप आसा. थँक्यू.